सर्विस वर आसा सुशिला तुझे वेदी मुखार आमी एकठांय सगळे तुका मेळूंक तुका सोदूंक एक आजत दी आस घेवन आमी आयले. Book of Psalm 42 verse 1 and 2. A heart desire to see, to meet, and to be with Him forever and ever. तुने या स्वरूप तुझी शायल्यान आमकां तुझें दर्शन दी. It's a dear man for the water, so my soul long after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. As a deer, as a deer pants for the water, so my soul long after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mahima, mahima, nyata, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवड़े कालचे टोका कमी किरीबशीन बटरफ्लाय आणि हनी बीज हांची तुलना पयली. हनी बीज आणि बटरफ्लाय दोगांय ती फुलां सशी भोंवतात. कोणाशी भोंवतात? फुलां सशी भोंवतात. पूण दोगांय फुलांशी भोंवून दोगांय कडेन मोह मेळना. कित्याक मोह मेळना? एकटें मोव सोदूंक भोंवता आनी एकटें कलर सोदूंक भोंवता. कलर सोदूंक भोंवतल्याक कलर मेळटा. ताका लागून डिफरंट कलर्स कितें आसता? बटरफ्लाय आसतात. डिफरंट कलर्स
हानी बीज ना कित्याक की हानी बीज कलर सोदून भोंवनात फुलां सुशी हानी बीज कितें सोदून भोंवतात मोव सोदून भोंवतात आनी मोव सोदून भोंवल्या उपरांत तांकां कितें मेळटा कलर कितें मेळटा मोव मोव सोदून गेल्या उपरांत तांकां मोव मेळटा कलर सोदून घेतल्यार कलर मेळटा तशी जायती आमची क्रिस्तांवांची गोत असलीच आमी कलर सोदून भोंवता कलर सोदून भोंवता आनी कलर मेळटात आमकां जी क्रिस्तांवां मोव सोदून भोंवता तांकां कितें मेळटा मोव मेळटा जायती आमी पिसाळीं हे झाडाची त्या झाडाची त्या झाडाची सगळ्या झाडांची भोंवली पूण फुलांची भोंवली मोव मेळ्ळें ना म्हणटरी ही आमी यात्रा सुरू करता लायफ इन अबांडंट जिवीत सासणीक जिवीत सुबां जिवीत खुशाल जिवीत शांतीची जिवीत म्हणटा आसतना आमी हे देवाच्या उतरान मोव सोदपाची गरज कितें सोदपाची गरज कितें सोदपाची गरज मोव हे मोव तर सोदीत जाल्यार तुमकां मोव मेळटलें आमकां हे सगळे कलर्स सोदीत हे देवाच्या उतरान कलर्स मेळटले म्हणटकीर लेट अस फायंड आउट द हानी आनी देवा उतरान हे बोगोर बोगोर आमकां सांगता बूक ऑफ साम 34 स्तोत्रांचें पुस्तक 3:4 वळी 8 बूक ऑफ साम 34 वर्स 8 उक्ती करात बूक ऑफ साम 34 वर्स 8 झाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस भोर कितलो मोवाळ गोड ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी सगळीं बरोबर चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस भोर कितलो मोवाळ गोड ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी आनी एक पावट भावांतल्यान विस्वासान चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस भोर कितलो मोवाळ गोड ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी म्हणटरी आमी जाय जाणांनी देवाक चाकलो ना देवाक आमी चाकलो ना कित्याक चाकलो ना तें मोव आहा तें आमकां मेळ्ळो ना तें मोव सोदूंक आमी भोंवले ना आमी फकत कलर कलर हें सोदून भोंवले कुठे जाय ते कडेन देवा उतर लेगून आयकूंक गेले आमी पूण सर्वेस्वराक आमी चाकलो ना सर्वेस्वराक हांवें चाकलो ना आनी सर्वेस्वराक जर हांवें चाकलो ना जाल्यार सर्वेस्वर कोण तो म्हाका खबर ना कसो लागता तें म्हाका खबर ना म्हणटरी देवा उतर आमकां उडगास करता चाकून घेयात आनीक पळयात सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गोड आनी ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी बाबण्णो जायते पावटी जायते हॉटेलांनी भोंवता आमी कोण कोण सांगता ह्या हॉटेलान जेवण बरें त्या हॉटेलान थाली बरी कोण म्हणटा हिंगा तिसऱ्यो बऱ्यो कोण म्हणटा थिंगा शिणाण्यो बऱ्यो आनी कोण हें सांगता त्या हॉटेलान केन्ना गेल्यात जेवल्यात ते सांगतात थोडे बेश्टे बी सांगतात तांकां बेश्टे सांगतात ते थिंग गेल्यार बरें आनी तांकां जर विचारची तुवें त्या हॉटेलान केन्ना गेला तूं केन्ना जेवला ना ना लोक सांगतात हांव सांगना लोक सांगता अशें बी आसता पूण बाबडी न्हू आयज ह्या यात्रेन देवा उतर सांगपाची गरज लेट अस बी अ हनी बीज एंड सी द वॉट इज अ हनी पूण आयज पयली वस म्हज्या मना येता देवाक तूं चाकतली जाल्यार आमी देवा बरोबर रावपाक जाय
कोणा बरोबर रावपाक जाय देवा बरोबर रावपाक जाय देवा उतरा बरोबर थोडो वेळ सारूंक जायो थोडो वेळ ना आयज आमकां सगळ्याक वेळ आहा पूण देवाच्या उतराक देवाचे वस्तूंक वेळ ना म्हणटरी जाणें देवा बरोबर रावले ताणें देवाक अनुभवलो जशी जेजून आपोस्तांक भितून काडले कितले आपोस्त 12 आपोस्तांक भितून काडले आनी तांकां पयलें सांगलें ताचे बरोबर रावात बी वीथ हिम एंड देन ही सेंट हिम देम जेजून तांकां आपयले आपणा बरोबर रावपाक उक्ती करात Mark chapter 3 verse 14 and 15 to be with him and to send out. Mark chapter 3 verse 14 and 15. आनी आपणा बरोबर आसचे पासत आनी प्रवचन करूंक तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाण नेमले आनी देंवचार काडूंकूय ताणें तांकां पदवी दिली ओके म्हणटरी पयलीं देवाक चाकतलो जाल्यार देवा बरोबर तुवें रावूंक जाय देवा उतर तो तूं चाकतलें जाल्यार थोडो वेळ तुवें देवाच्या उतराक दिवंकूच जायो देवा उतराक तूं वेळ दिनाय जाल्यार तुज्यांनी देवाचें उतर चाकूंक जायना देवा उतर तूं तरी वेळ दिनाय जाल्यार देवाक तुज्यान चाकूंक जायना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 थोडो वेळ देवा बरोबर टेन्शन आहा आनी मातशें उक्ती कर बायबल मातशें टेन्शन आहा आयज बरें दीस बरो गेलो ना वयत थिंगा सगळे कोण सांपडले हापरी बापरी सगळे गोबर माती सांपडली ओपन द बायबल थोडो वेळ बायबल उक्ती कर आनी थोडो वेळ देवा बरोबर सार देवा बरोबर सार आनी तूं देवा बरोबर वेळ सारशी आनी देव तुका उदीक लागशिल्ल्यान पळयता उदीक लागशिल्ल्यान तुका आनी म्हाका पळयता म्हणटरी देवा उतरान आमकां जाय ते कडेन मेळटा ते म्हळ्यार देवा बरोबर विसव घेवंक कितें करूंक मार्क चॅप्टर 6 verse 31 6:31 तेन्ना ताणें तांकां सांगलें तुमी एककडे येयात आनी मातसो विसव घेयात कित्याक येती वेती इतली जाणां आसली की जेवूंक लेगून तांकां फुरसत नासली पूण जाय ते फावटी आमी संवसाराचे कितली फुरसती भुरग्यां बरोबर कितलो वेळ घरकारा बरोबर कितलो वेळ शेजाऱ्यां बरोबर कितलो वेळ थोडो वेळ काड आनी देवाच्या उतरा बरोबर सार थोडो वेळ काड आनी देवाच्या उतरा बरोबर सार आनी तेन्ना तुका कळ्ळें येतलें देवान म्हाका आपयला देवान म्हाका आपयला आनी देव हे देवीक अनुभवान वाडोवंक म्हाका सोदता जॉन चॅप्टर 15 verse 16 जुवाची शुभवर्तमान 15वा विसूर वडी 16 जॉन 15:16 तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें की तुमकां विचून काडल्या हा देवाक आमकां विचून काडून दी देवाक आमकां विचून काडूं दी ताचो अनुभव घेवंक
आनी देवाचो अनुभव तर आसा आमी जाणाव देव कोण तो आमी जाणाव देव कोण तो देवान तो आमकां विचून काडल्यात जाल्यार आमी जाणाव देव कोण तो जशी 15:5 जुवांचे शिबोतमान 15व्या वर्सूर वडी 5 हांव दाखवेल तुम्ही फाटे हांव दाखवेल तुमी फाटे फाटे जी कोण म्हजी सवे रिगून रावतात आणि तांचे सवे आनी तांची सवे हांव रिगून रावता ती सुबां फळां दितात ती सुबां फळां दिव पावतात मागीर कित्याक कित्याक म्हजे विरे तुमच्यान कांयच करूंक कांयच करूंक जायना जायना पूण जेजूक दाखयलेक आमी चिंतून रावता वी बिकम पार्ट ऑफ जीजस वी बी लायक जीजस इन लॅटीन भाशेन आल्तेर क्रिस्तूस और persona in Christi आल्तेर क्रिस्तूस म्हणजे दुसरो क्रिस्त देवा उतर आमची सवय आसा देवा उतर आमची बरोबर आसा तेन्ना आमी दुसरी क्रिस्त जावंक पावता इट्स कॉल्ड आल्तेर क्रिस्तूस और persona in क्रिस्ती आनी अशे वेळार बाबा न्हू आमी जेजूचे इश्ट जाता जेजूक आमी वळखता आनीक जेजू आमकां वळखता जेजू आमकां सगळ्यांक वळखता देव सगळ्यांक आमकां वळखता पूण आमी वळखता नको जायतो लोक आहा नियरली 80 मिलियन्स लोक आहा कितले लोकांक आमी वळखता कितले मिलियन्स आमच्या गोंयांत सुमार 15 लाख लोक आहा 15 lakhs ते 15 lakhsंतले कितले लोकांक आमी वळखता मोरलेस मारेन कितले लोकांक वळखता तूं 1 lakh उडोक आसा 50,000 25,000 10,000 ना कोणी थोड्यांक थोडे लोक हांगासरले लोकांक वळखनासलो हांवें तेन्ना हांव वळखता म्हण हिंगासरलो लोक एकामेकाक वळखनासलो मागीर आदोळ बदोळ करून एशी तेशी ताणी वर्देश कर मिक्स देम लायक दॅट कोण कोणा वळखनासली पूण बाबा न्हू आमी भोव थोड्या लोकांक वळखता पूण देव 8 billions 80 millions लोकांक वळखता देव 8 billions 80 millions लोकांक वळखता कोण देव एक मनशां वळखता गॉड नोज ईच एंड एवरी वन हीज क्रिएशन पूण हांव नको हे आउट ऑफ 8 billions 80 millions कितलो लोक देवाक वळखता ते हांव नको ह्या 8 billions 80 millions लोकां मदलो कितलो लोक देवाक वळखता आमी नको पूण आयज ही यात्रेन देव तुका उलो करता कोणाक वळखूंक देवाक वळखूंक देव एकटे आमकां वळखता पूण देव ही यात्रेन लायफ इन अबांडन सुबां जिवीत ही यात्रेन देव तुका उलो करता आपणाक वळखूंक आनी देव ताका लागून म्हणटा तुमी म्हजे इश्ट हांव तुमकां वळखता तुमी म्हजे इश्ट हांव तुमकां वळखता खरेंच आमी देवाक वळखता आमच्यान देवा म्हणून देवा तूं म्हजो इश्ट अशें म्हणून येता केन्ना म्हणटली आमी केन्ना म्हणटली जेन्ना आमी देवाक वळखता तेन्ना देव आमकां वळखता देखून देव आमकां कितें म्हणटा तुमी म्हजे इश्ट इतल्यान काबार जायना आमी देवाक आमचो इश्ट म्हणटलो जाल्यार आमी देवाक वळखूंक जाय खरें आमकां देव इश्ट म्हणटा लेट अस सी द ओपन जॉन chapter 15 verse 14 and 15 John chapter 15
verse 14 and 15. म्हजे आज्ञा प्रमाणे तुम्ही चलशात जाल्यार म्हज्या आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुम्ही म्हजे इश्ट. तुमी म्हजे इश्ट. मागीर ह्या फुडें तुमकां चाकोर म्हणचो ना. हे फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना. वी आर नॉट एनिमल्स स्लेव्स. आमी गुलाम न्हय, आमी देवाचे इश्ट. पण जितले तूं देवा उतर वाचता, नियाळटा तेन्ना देव म्हजो इश्ट जाता. जितले आमी एक चेडूं एका चेड्या कडेन उलयता, वो एक शेजान दुसऱ्या शेजानी कडेन उलयता, वो एक मनीस दुसऱ्या मनशा कडेन उलयता, तितलो तो ओळखूंक पावता. नाजाल्यार तो ओळखूंक पावना. देखून तूं जितलो देवा उतर वाचता नियाळटा तेन्ना तूं देवाक ओळखूंक पावता आनी देव तुका आपलो इश्ट म्हणटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 कुशीन देवाक वळखतलें हांव. देव आमकां अरंभागतान वळखता. हे संवसार आमकां कोण वळखनासलो. हो संवसार रोजच्या आदितान देवाच्या काळजा मनामे आसलें अशें पागून पावल सांगता. देव एकट्याक आमी जल्मचे आदीं आवयच्या कुसव्यान जल्मचे आदीं तावन देव आमकां Book of Jeremiah chapter 1 verse 5. देव आमकां वळखता. देव आमकां वळखता. आमी देवाक कुशी वळखतले हांव. हाव विल नो गॉड. देवाक आमी कुशी वळखतले हांव. देखून बाबून देवाक तर ओळखूंक सोदताय, देवा बरोबर ये आनी देवा बरोबर राव. John chapter 1 verse 39. Mike. कुसव्यान तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला. राष्ट्रां खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला. पूण बाबा ही वळ आमकां दाखयता आमकां देव वळखता. आमी देवाक वळखतलीं जाल्यार जॉन चॅप्टर 1 वर्स 39. जुवांचें शुभवर्तमान पयलो आविसूर होडी 30:9. कितें करचें आमी. 1:39. ताणें तांकां म्हणलें येयात ताणें तांकां म्हणलें येयात आनी पळयात. येयात आनी पळयात. मागीर कंटिन्यू. ते गेले आनी तो रावतालो ती स्वात तांणी देखली. ते गेले आनी तो रावताली ती स्वात ताणें देखली. आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 जाल्ली. ते जेजूशी रावले. तांणी स्वात पयली, ते गेले आनी ते रावले. पूण 3 वस्तू हांगासर मेळटात. कम सी एंड स्टे. ये पळे आनी कितें कर, राव. देवा उतरान बी उक्तें करतें, मनान काळजान वचूं दितें, तेन्ना देव तुका अनुभवान भरतलो. जेजू बगर तांकां इश्ट जावंक आपयता. केन्ना आमी जेवणाक आपयता. कोणाक आपयता? चोरांक ना, आमच्या इश्टांक आपयता. जेजू तांकां केन्ना केन्ना जेवणाक पळय जॉन चॅप्टर 21 वर्स 12 आपयता. आपल्या इश्टांक आपयता. जॉन 21 वर्स 12. 21:12.
जेजून तांकां म्हणलें, नाजारेत नास्त्याक येयात. नास्त्याक येयात. Come and have a breakfast. येयात आनी नास्तो करात. तूं कोण काय म्हूण विचारूंक नास्त्याक बसलोल्यांतल्या कोणाकूच काळीज जाल्लें ना. मागीर तो ताची सोयरी गतीन वाडटात ते. आनी मागीर तांकां जेजू विचारता, डू लव मी? तुमी म्हजो मोग करतात? तांकां विचारता, तुमी म्हजे बरोबर येयले, तुमी म्हाका पळयलो, तुमी म्हाका अनुभवलो, तुमी म्हजे बरोबर जेवले, तुमी म्हजे बरोबर तुमी ब्रेकफास्ट केलो, म्हजी मिलाग्री पळयल्यो तुमी म्हजो मोग करतात? 21:15-17. Do you love me? (21:15) रीड कर न्हू, तो मायक चेंज करून जालें. सगळीं बरोबर. नॉसोस जातोस जेजून सिमांव पेद्रूक म्हळें, सिमांव, जुवांच्या पुता, हाचे परस अदीक म्हजो मोग कोत्ताय मू तूं? ताणें ताका म्हळें, होय सैमिया, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हळें, म्हज्या मेंढरांक व्हर. दुसरे फावटी ताणें तांकां विचारलें, सिमांव, जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? ताणें जबाब दिलो, होय सैमिया, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून म्हळें, म्हज्या शेळ्यांक राख. ताणें ताका तिसरे फावट विचारलें, सिमांव, जुवांच्या पुता, म्हजो मोग करताय म्हूण तूं? अशें आपणाक तिसरे फावटी विचारलें देखून पेद्रूक खोस जाली. आनी ताणें असो प्रतिपाळ केलो, सैमिया, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या शेळ्यांक चोरवाक व्हर. पूण बाबडीनो 3 फावटी हो प्रश्न विचारलो. 3 फावटी ताणें जेजूक कितें म्हणलोलें, हांव ताका वळखोच ना. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी देवाक वळखना. देवाचो अनुभव आमकां तितलो ना. आनी जिविताचे घडामोडींनी, कश्टां, त्रासान, बिजनेसान, घरान, वावरान हांव देवाक वळखना. कित्याक हांव त्या देवीक अनुभवान वाडलेलो ना. देवाची कृपेन वाडलेलो ना. पूण हे दिसांनी यात्रा पळय आसा आमची, यात्रा कॅन बी कायरोस. बरी थिंगा उतर, कायरोस, KAIROS. कायरोस, KAIROS, कायरोस. से कायरोस, कायरोस अगेन, कायरोस म्हणल्यार कितें? ग्रीक भाशे उतर तें. कायरोस मिन्स ग्रेस फिल्ड टायम. हो वेळ कृपेन भरतलो वेळ. हे दीस कृपेन भरतले दीस. जी कृपा आमची सगळें नासली, जे पावर आमचे सगळें नासलो, देवाची वळख आमकां नासली, त्या हेच्यान भरतलो वेळ तो. त्या वेळाक म्हणटा आमी कायरोस. कितें म्हणटात? कायरोस. काल तुमकां हांवें सांगलें, खंयचो बरो मॉडल, खंयचो लाखाचो मोबायल जावं, ताका कितें एक गरजे म्हूण सांगलें हांवें? कितें गरज सांगलें? चार्जींग गरजेची. म्हणटरी हे ग्रेस फील टायम
a privileged moment is called kairos. जी आमची बॅटरी डावन पडल्या कोणी थोड्यांची बॅटरी कितें जाले सारक्यो बंद पडले सारके ते खायना ते खायना तांकां चार्ज करपाचो वेळ वो कायरोस. कायरोस मिन्स ग्रेस फील्ड टायम. कोणी जिवितान मातशें तूं हाल्ला दोल्ला अशें दिसता तो वेळ तुका देवीक अनुभवान भरपाची ही यात्रा. कशी भरपाची यात्रा? देवीक अनुभवान भरपाची यात्रा. दिस कॉल्ड कायरोस. कायरोस. पण बाबा यात्रेन म्हज्या मनान आनीक 2 वस्तू येतात. यात्रा अदीक अनुभवाची जावंक हे दिसांनी यात्रा अदीक अनुभवाची जावंक म्हज्या मनान आनीक 2 वस्तू येतात. त्यो 2 वस्तू फर्स्ट इज डिझायर. से डिझायर. DESIRES. डिझायर. बरोयात. DESIRES. डिझायर. व्हडलें म्हणल्यार डिझायर. डिझायर म्हळ्यार आस. कसली आस? दुडवांची. दुडवांची, व्हडपणाची, गर्वाची. सगळ्यांक म्हाका वळखूंक जावो. सगळ्यांक म्हाका वळखूंक जावो. डिझायर ऑफ अ पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड. एक तुज्या काळजान एक आस वाडूंक जाय. हांव खासकी म्हज्या जिवितांत देवाक अनुभवतलो. डिझायर फॉर अ पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड. एक काळजान आस, मनान एक आस, आत्म्यान एक आस. हांव देवाक अनुभवतलो. हांव देवाक अनुभवतलो. ही आस. ही आस. आनी ही आस जर काळजान धरशी, ही आस जर मनान धरशी, खंय ना खंय आमी पावतलींच. खंय ना जाल्यार खंय आमी पावतलींच. फर्स्ट हें सांगलें तुमकां डिझायर. सेकंड इज readiness to listen to God. Readiness to listen to God. READINESS. Readiness to listen to God. दुसरी तुजें आसूंक जाय सदां तूं हुकतो. खंयचे वेळार तुवें आतां देवा उतर वाचलें आतां तुका देव उलयतलो ना. तूं निदान तुजे लागीं उलोवं येता. तूं चलता आसतना उलोवं येता. जायते वेळ म्हाका उडगास येता पारोड्या ह्या गांवचो. ह्या गांवान जायते शिकयलो म्हाका. रातचो हांव केन्ना केन्ना 9:30 वरांचेर रेतीर काबार करूं येतालो. 9:30 वरांचेर. आनी कोण कोण सांगतालो म्हाका फादर हे वाटेन एकटो वचनाका हांव. कित्याक गो बाये? ना ना हिंग मरे कोण चोर देंवचार सगळे भोंवतात. ते सगळें वता गो हांव इगोजी कडेन आनी जेजू बोलीन दवरता. तूं भिनाका तूं. सगळें मेट्टेंक वता आनी वता. आनी हांव मागणें खरीत येता आसतना न्हू आय गॉट बरें दिसतालें म्हाका. रेतीर करता आसतना रेतीर केलो पूण येता आसतना आय फील दॅट. आनी इवन आय कंपोज सम हिम्स. थोडी जायती आय कंपोज हिम्स. आनी ती हिम खूंय जाणा तितले ते कोण मेळा थिंगा ती हिम येतात. लोकां कडेन उलयता आसतना ती हिम येनात. पूण ते जाग्यार आतां इगोजी कडेन पावलो हांव विसरता. ते जाग्यार परतून पावलो उपरांत ते शांत हेतूंतल्यान येता आसतना ती हिम देव आनी तुजी मनां हाडटा. देखून तुवें केन्ना देव तुका उलयत हें सांगपाक तुवें रेडी रावपाक जाय देवाचें आयकूंक. आनी आयकता आसतना 2 वस्तू गरजेच्यो ती म्हळ्यार ओपन युअर हार्ट मायंड एंड सोल. ओपन. उक्तें दवर. उक्तें दवर. गुडे तुवें देवा उतर वाचलें कोणें बेल मारलें ताचे वरवीं उलोवं येता. आयकलें? तूं गुडे मागणें करता आसतना उलयल्लो ना पूण तूं वॉशरुमान आसलो थिंगा लेगून देव तुजे लागीं उलोवं येता. पूण ओपन उक्तो जा. आनी दुसरें जनरस हार्ट. जनरस हार्ट खालती खायेन देवा तूं उलयता
तुका जाय तें उलय अशी मारिया बी उक्ती रावली आनी तिणें म्हळें ही आसा सर्वेस्पराची चाकरून जावं म्हजी सवय तुज्या उतरा पोर उक्तेपण तुवें तुजें काळीज मोत बंद करून दवरलें थिंगा तुका देव तुजे लागीं उलयता ताका तुवें आयकोना. लूक चॅप्टर 1 verse 38 ही आसा सर्वेस्पराची चाकरून जावं म्हजी सवय तुज्या उतरा परमणे. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. पावणो एक अशी काणी सांगता. एकसा हूंय एक तरणाटो म्हणू लागलो एक बागेवन मनशां अशी आनी गेलो आनी म्हणलें हूंय म्हाका देव कोण तो मातशें दाखोवशी. कोण भुरगे आयज देव कोण दाखोवशी म्हणटात. कोण मागणें करया म्हणटात. कितें मागतात तरणाटे भुरगे कितें मागतात. पयलीं म्हळ्यार मोबायल हो तर मातशें बरो आसा तेको तर बसल्यार तो आसा न्हू. पूण एक तरणाटो हूंय एका बागेवन मनशां अशी गेलो आनी ताणें म्हणलें हूंय म्हाका देवाक पडोवंक जाय. म्हाका व्हडल्यान म्हाका देवाक पळोवंक जाय. I want to see and experience who is that God, where is that God. तो देव हूंय आहा ताका म्हाका अनुभवूंक जाय. आनी देवाक अनुभवतो जाल्यार हांवें कितें करचें अशें हूंय ह्या तरणाट्यान विचारलें. आनी अशे वेळार हूंय हे बागेवन मनशान हूंय ह्या तरणाट्याक एका दर्याशी व्हेलो. हूंय व्हेलो दर्याशी आनी ताका हूंय दर्यान अशें भितर गेले. वेता वेतान हूंय ह्या बागेवन मनशान ताका हूंय दर्यान बुडयलो आनी बरें दिसलें. बरें दिसता दर्यान बुडलो उपरांत बरें दिसता. कितें जाता कितें घुस्पलो सारको खडक खडक खड जालो. दर्यान बुडयलो आनी खड खड कितें जालो आनी तेन्ना हांवें ताका वयर पोतून दर्याक देगेर हाडलो. आनी ताका विचारलें तुका जेन्ना हांवें दर्यान बुडयलो तेन्ना तुका कितें अशें जाय दिसलें. आनी ताणें कितें म्हणलें आसतलें I want food. I want gold, smartphone, iPhone, bike, disco. He said, I want only oxygen. जेन्ना तुवें म्हाका दर्यान बुडयलो तेन्ना म्हाका कांयच नाका. सगळें मुको आहा तें पासून तुका दवर आनी म्हाका कितें दी फक्त उस्कार दी. I want only oxygen or म्हाका फक्त प्राण वायू दी. म्हाका फक्त प्राण वायू दी. आनी तेन्ना हूंय ह्या बागेवन मनशान म्हणलें तुका फक्त देव जावो जाल्यार तुजी ध्यान मन त्या देवाची दवर. Your total focus on God. And when you are totally focused on God, then you will find a God. तूं खरें I want to see only God. हे नदरेन तूं मागणें करशी, हे नदरेन तूं देवा उतर वाचची जाल्यार तो देव तुका मेळटलो. पूण जायत पाटी आमी बायबल वाचता आसतना आमी फ्री आहा तेन्ना वाचया म्हणटात. एक सायडीन आमगे कितें आसता गॅसाचेर कितें आसता शीत. आतां एक सायडीन शीत दुसरे सायडीन बायबल. मागीर आमकां बायबल बेश्टी उक्ती केला आमी पूण स्थितीच बी आहा. भुरग्यांची बी जायते फावटी मामी सोदायता लिसांव करना म्हूण बूक उक्तो आहा पूण ध्यान आनी मन हूंय आहा खेळपाचेर टिवीचेर मोबायलाचेर. म्हण हिंगा येना आनी थिंगा येना. अशे वेळार एक बरो दोन वस्तू करूंक गेल्यार जायना. एका वेळार एकूच वस्त कर आनी ती पयली वस्त पयली कर. देखून बाबडो सामी स्तोत्रकार अशें म्हणटा. कितें म्हणटा तुजें बूक ऑफ साम
Psalm 42 verse 1 to 2. सामिश कितें म्हणटा तो पळयात. स्तोत्रांची पुस्तक 42 verse 1 and 2. स्तोत्रांची पुस्तक वो सामिश वो दावीद पातशाय हाचेलें सगळें आसलें. पावर आसलो, भांगार आसलें, रुपये आसलें, जेवण आसलें, पलास आसली, सगळें ताचे लागीं आसलें. दावीद पातशाय लागीं सगळें आसलें आनी सगळें आसतनाय तो कितें म्हणटा तें पळयात. सगळीं बरोबर. जशें मेरू वावती जोरीक तानेला तसो म्हज्या देवाक म्हजो आत्मो तुका ओंत्रेकता. आनी परत सगळीं बरोबर. जशें मेरू वावती जोरीक तानेता तसो म्हज्या देवाक आत्मो म्हजो तुका ओंत्रेकता. वस्तू देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळटलें. दिस इज अ डिझायर. वो हुस्को आनी ही आस धरून तूं देवाशी वेता जाल्यार तो देव मेळटा. पूण हे मेळ्ळे उपरांत देव जिवीत बदलता. देव मेळ्ळे उपरांत सगळें मेळटा. देव मेळ्ळो ना जाल्यार तुका कांयच मेळ्ळें ना. आनीक जायते देवाच्या उतरान जायते पयस भाग्यवन मनीस तयार केले. तांतलो एक म्हळ्यार आगुस्तीन. कोण? आगुस्तीन. आगुस्तीन हो एक हुशार तरणाटो, हुशार, स्मार्ट गाय, जिनियस. आगुस्तीनाक दिसलें ही म्हजी हुशारकाय आसा, म्हज्यान फेमस जावपा येता, म्हज्यान पातो करून खुशाल जावं येता, सगळ्या गार्बेजीन रावून हांव खुशाल जातलो अशें ताचें म्हणणें. आनी तातूंत गेलो तो. हिज डिझायर टू बी हॅपी, टू हॅपी इन दीस वर्ल्ड. ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी, मोबायलान, हेतून तेतून खुशाल जावचें. पूण तातूंत तो खुशाल जालो ना. खुशाल जालो ना देखून तो म्हणटा आमच्या काळजाक आमकां शांती मेळटली जाल्यार आमकां फक्त देवा सवय मेळटली. शांती मेळटली कोणा सवय मेळटली? फक्त कोणा सवय मेळटली? देवा सवय मेळटली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हणटरी हे दीस वडे आमी देवाक सोदता. देवाक सोदता. कितें सोदता? देवाक सोदता. जुवाचें शुभ वर्तमान जॉन चॅप्टर 1 वर्स 38. देवाक सोदता. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 38. तेन्ना वळोन आनी आपल्या फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें तुमकां कितें जाय? तुमकां कितें जाय? आज जेजू तुका म्हाका विचारता तुमकां कितें जाय? कितें जाय तुमकां? जेजून तांकां कितें विचारलें? तुमकां कितें जाय? कितें जाय? वॉट यू वॉन्ट? तांणी ताका जबाब दिलो राबी म्हणजे गुरुजी तूं खंय रावताय? राबी गुरुजी तूं खंय रावता तें आमकां जाय. तूं खंय रावता तें आमकां जाय. पूण हे दिसांनी हे देवा उतर आमी नियाळ करता आसतना सदां काडीस मौन उक्तें दवर. काडीस मौन उक्तें दवर. आनी हो आवडो सोडनाका. हो आवडो येता जायते जाणां तुका तूं आनी थिंग पावपाना, तुजे लागीं तें आनीक जावपाना. कितल्या जाणांनी टायम वेस्ट पिड्यार केला. तूं टायम पिड्यार करता. केन्ना केन्ना घरची बी अशें म्हणटलीं. म्हणटरी बोगोर बोगोर काडीस मौन शांत दवर. कितें दवर? शांत दवर आनी जेजू सवय हो अनुभव घे.
पण आनी एक वस्त ती म्हणल्यार न्हू जाय जाण आमकां दिसता न्हू मागणें करप म्हणल्यार व्हडल्यान उलोवप ना. मागणें पळोवप व्हडल्यान उलोवप आनी देव आयकता ते ओगेपणान आयकप. मागणें एका 2 भाग आसात. एक तूं उलयता आनी देव आयकता. बूक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 कॉल मी एंड आय विल आन्सर यू. म्हाका उलो मारात आनी हांव तुमकां जाप दितलो. पूण आमी उलयता तेन्ना देव आयकता आनी देव उलयता तेन्ना आमी कितें करूं जाय आयकपा जाय. ती आमकां वेळ ना. आमी उलयता तेन्ना देव आयकता आनी देव जाप दिता. पूण देव उलयता तेन्ना तें आयकपाक आमकडे थिंगा आमगे चुकता. थंयसर आमी बरी चुकता. म्हणटरी देव उलयता तेन्ना आमी आयकूंक जाय. देयरफॉर वी नीड अ इनर सायलन्स दॅट इज कॉल्ड प्रेयर. मागणें म्हळ्यार बोवाळ मारीत रावली अशें न्हू. मागणें तूं उलय देवा कडेन आनी दुसरें देव तुका उलोवंक सोदता. भितरलें कितें सांबाळ ओगेपण सांबाळ. पूण बाबा न्हू हें आमकां देख मेळटा दिसांनी देव जाय ते भशेन उलोवंक सोदता. पूण हे देवा उतरांतल्यान खंयच्यान तो उलयतलो पळयात तुमी. म्हणटरी हे आमकां जाय ते पावटी देव उलयता ताची देख आमकां मेळटा. लेट अस सी द हांगासर 1 Kings chapter 19 verse 11 to 12. 1 Kings chapter 19 हांगासर देव पयलें देवाचें हाजीरपण अशें येयलें तें म्हळ्यार एक वारो सुटलो झणझणीत वारो. 1 Kings chapter 19 verse 11 to 12. राजाचें पयलें पुस्तक 19 ओडी 11 ते 12. म्हणटरी देवाचें हाजीरपण अशें जालें पयलो झणझणीत वारो सुटलो. कितें सुटलो वारो सुटलो. फर्स्ट झणझणीत वारो सुटलो आनी झणझणीत ह्या वाऱ्यान गोडगोड मारलो तांकां देव उलयलो ना. मागीर दुसरें थंयसर एक अत्वेक जाली भुंयकांप जाली. कितें जाली भुंयकांप जाली. ते भुंयकांपान देव नासलो. आमगे सगळी गडबडीन गडबड हें कर हिंगा धांवत आमी. थिंगाय देव नासलो. आनी मागीर एक शांत मंद असो वारो येयलो आनी थंयसर एक शांत विस्प सवकात ताळो. हो देवाचो ताळो कितें सवकात. थोडें आमी वाचूं करता आसतना सवकात वाचताय. थोडें उलोवप बी सारकें सवकात. थोडें आयकूंक बरें दिसता. थोडें सारकें आयकूंक येना. थोडें सवकात वाचता तें ताळो एक बरें दिसता आयकूंक. पूण थोड्यांक तें सवकात वाचून आमगे कांय आयकूंक येना. देवाचो ताळो बी सायलंट सवकात. म्हणटरी हो देवाचो ताळो तूं आयकूंक सोदताय जाल्यार कितें रावूंक जाय शांत रावूंक जाय. आदल्या काळार घडयाळ बी प्रेशस आनी चडश्यो घडयाळी कसल्यो येताल्यो कोर्तीच्यो चडश्यो. एक जावं एक मनशाची एक बरें न्यूज घडयाळ सांडलें सगळ्याक सोदलें खंयच मेळ्ळें ना. आनी एक मनीस आयलो हांवें तांकां सांगलें सगळे ओगे रावात. सगळे कितें करात ओगे रावात. आनी तुमी जर सगळे ओगे रावशी घडयाळ उलयतलें आनी सांगतलें आपूण खंय आहा तें. सगळे कितें केलें ओगे रावले. आनी ओगे जाल्यार तो आवाज टीक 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 हो आवाज येवपाक लागलो आनी ते घडयाळ सोदलें. म्हणटकीर आमी सगळो बोवाळ आमचो धांवपड आमकां तो देवाचो आवाज आयकपाक वेळ ना आनी ते सायलन्स ना.
देखून तुमकां हांवें सांगलें द प्रेयर इज इन अ सायलन्स. मागणें म्हणल्यार भितरली काळजांतलें ओगेपण, मनाचें ओगेपण, आत्म्याचें ओगेपण तुका देवाचो ताळो आयकूंक दिता. पावूण आतां चडशें आमी उजार करना. आदीं सगळें एंटरटेनमेंट रेडिओ न्हू, रेडिओ चुकोन कोणागेरी ती टेप रिकॉर्डर आसल्यार. पूण म्हाका उडके आमी ल्हान आसतना आमी आयताराची रेडिओचेर पार्ट्यो म्हण येताल्यो. हांव नकळो तुमी आयकल्यो जाल्यार पार्ट्यो. सोमना एक जाल्यार नोका हांव ती फकत आयकपाची. आनी ते रेडिओची ती ताका ट्युनर आसताय. कोणें ताची ट्युनर आसताय, वेव लेंथ म्हणटा आमी. ते तर मातशें अशें करून फेर फेर आवाज येतलो, मातशें तशें गेलो परतून फेर फेर येतलो. पूण सारकी तो तेजे आहा जाल्यार तो आवाज कितें येतलो, सारको येतलो. हे यात्रेन आमगे मातशें एसोय जावचो न्हू आनी तशें जावचें न्हू. इफ वी हॅव दॅट रेडिओ वेव्स तर बरे करून सारकें ट्यून केलें जाल्यार आवाज सारको येतलो आनी तुका देवाचो आवाज आयकूंक मेळटलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण बाबा न्हू हो अनुभव फुडें व्हरपाक पवित्र पुस्तकांत जावचें ना अशें न्हू. जाय म्हणून जावचें ना, जातलें. सदां म्हणटे इम्पॉसिबल म्हणटे म्हगे उतर हांवें डिक्शनरी कांय वर्सां फाटीं काण उडयलें. जावचें ना, जावपा ना. केलें जाल्यार जातलें, खोरी ना जाल्यार हें हांव सत मानता. पूण जाय जाणां म्हणटलीं फादर खरें देवा अनुभव आमकां मेळटलो. वय वय फादर खरें देव आहा. थोडी वय म्हणटाय आनी थोडी ना म्हणटाय. थोडी वय म्हणटाय पूण ना ते भाशेनची येतात. सजमाना कितें म्हणटा तें हांवें. थोडी देव आहा म्हणटात पूण येतात कशी ना आसपा भाशेन. कांय फायदो ना, कांयच फायदो ना. पण न्हू देव आसा तो आमकां अनुभवान भोगतलो. देव आसा तो आमकां अनुभवान भोगतलो. ताका लागून पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 1 to वेळ मेळ्ळो जाल्यार बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 1 to 15 मोजेसाक खरें देव उलयता आनी देव अनुभवान भरता. देव मोजेसा लागीं उलयता आनी देव ताका अनुभवान भरता. कितून भरता? अनुभवान भरता. आनी हो देव दिसनासलो देव ताका एक अनुभव दिता. तो देव तुका आनी म्हाकाय बी अनुभवान भरतलो. कसो भरतलो? कसो भरतलो? अनुभवान भरतलो. हे खातीर पयली वस्त मनान दवर, देवीक अनुभवान मेळटा तेन्ना जिवीत बदलतलें. जिवीत कितें जातलें? बदलतलें. हे खातीर आनी पाट सांगता काळीज मन उक्तें दवर. काळीज मन उक्तें दवर. आनी काळजांतल्यान देवाचें उतर वास आनी नियाळ कर. लिसन फ्रॉम युअर हार्ट. लिसन फ्रॉम युअर हार्ट. दुसरें हांवें सांगलां तो न्हू रेडिओ कितें करपा जाय म्हणल्यार सारको ट्यून करपा जायो. ट्यून युअर रेडिओ. जाय ते राग आहा, दुस्मानकाय आहा, गर्व आसा, आपलेपण आसा, हे रेडिओ कितें करतात सारको ट्यून जावपाक दिनात. पूण तुका तर दिसता रेडिओची मातशें वयस जाल्यार डू वन गूड कन्फेशन. कोण तो बुकशीप आहा जाल्यार ते रेडिओ एशपिंच्या गेलो कडेन आहा न्हू तो मातशें ट्यून करूंक दुसरी वस्त मनान दवर, स्टॉप कर आनी ते थोडो वेळ ट्यून करूं. तिसरी वस्त मनान दवर ती म्हणल्यार थंयसर मोजेसाक देवान सांगलें तुजी वाणो काड. पूट ऑफ युअर शूज.
तुझे वाणो कितें कर ओपोवीस जागो देखून तुजे वाणो कितें कर काड. म्हाका दिसना आयज देव आमकां वाणोच काड म्हणटा म्हूण. म्हाका दिसता पूट ऑफ युअर मोबायल. खंयच्या वस्तूक कोणाचे तूं तरी चड वेळ मोबायल दिता ताका मातशें कितें पूट ऑफ. पूट ऑफ. तूं खंयच्या एका तूं नाका थिंगा चड वेळ पिड्यार करता पूट ऑफ. आयकलां. खंयचे वस्तू नाका थिंगा तूं चड वेळ दिता पूट ऑफ. पूट ऑफ. आनी देवाच्या उतरार कितें कर चड वेळ दी. ओगेपणान जाता जाल्यार ओगेपणान हो वेळ सार. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी बडशीची नदर मारुया. वूड पोदी तूच म्हाका जिविता. वूड वूड पोदवी तूच म्हाका जिविता. हांव तुका बुसू सगल्या काळजां. हांव तुका बुसू सगल्या मोनान. हांव तुका बुसू सगल्या मोनान. तूं म्हजो देव. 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 मोला मोला मो power. More power, more of you in my life, more of you in my life. All together, more love, more love, more power, more power, more of you in my life, more of you in my life. I will worship you. I will worship you with all my life, with all my life. I will worship you. I will worship you with all my might. I will worship you. I will worship you with all my strength, with all my strength. For you are my God. For you are my God. You are my God. You are my God. For you are my God. For you are my God.